नमस्कार. ओम श्री गुरुभ्यो नमः. ओम श्री भवानी शंकराय नमः. ओम श्री मात्रे नमः. आज आमगेल स्वामीजी गेलो पट्टाभिषेक जावन 29th इयर हे सेलिब्रेशन. तांणी आशिल्ले जाग्यार ते चित्रापुरांत असल्यार चित्रापूर शिराळेंत जो खंयच्या हातूं तांगेल वास्तव्य आसा की थंय गवजेरी आजी हे करता ती आनी बाकी सगळे कडेन आमी भजन आरती कोण तांचे खातीर प्रार्थना करता ती तांकां बरें हेल्थ वर्का तांगेले सगळे गोमटे कोण तर चलोवन घेता तशीच चलोवन आमकां आनी आमकां उद्धार जावंक म्हणून आमी सांगून घेता ती आयच्या दिवसाक. आज आमगेले बहुतेक सभांतू आयच्या दिवसाक सगळीं जाणां सेलिब्रेट करता ती आरती प्रसादू सगळें करता ती भजन्स म्हणटा ती आनी पयले अमूक एकल्यांगे लेक्काक म्हूण आसता. आज तोनसे मामागेल घरचे हांगेल लेक्काक आशिल्ले सविता आनी दिनेश माम तोनसे हांगेल लेक्काक आज आशिल्ले. तर तांगेल घार तांणी तांगेल फोटोक देवा गेल्या स्वाम्यांगेल फोटोक श्रृंगार न्हू सगळे कोर न्हू सगळे सांग रितीने अगदी दक्षिणास्य समारंभा दोन कडेरी तांगेल बदलाक स्वाम्यांगेल्या पट्टाभिषेका बदलाक जावो तांगेल जनरल हिस्ट्री आज ते 29 इयर्स जालीं तांणी आमगेलो गुरू जावन. ते इतले हा तूं कलकल जाल्ल्या म्हणून तिणें कितले गोमट करून सांगलें आनी कडेन भजन म्हणलें ताणें मामाने भजन म्हणलें कडेन गणपती भजनय म्हणलें आनी कडेन आमी सगळ्यांनी हें सगळें ऑनलायन आशिल्लें. हें जायत लागेना कोरोना जायत लागेना सगळी कडेन ऑनलायन करतात आतां म्हळ्यार ही सगळ्यांकय भाग घेवचें जाता. नाजाल्यार हॉल घेवन केल्यार कल जाता थोडीं जाण येता ती कोणाक जाता कोण लागीं रावतात. आतां हें आमगेलें इंग्लंड अमेरिकान सुद्दां जॉयन जाता ती म्हणून आमी आतां ही वेवस्था केल्या तेमी ती सगळ्यांकय जॉयन जावचें जाता. मस्त जाल्यात आमगेले मेंबर्स. तर अशी गम्मत आयली आमकां. लास्टाक आमी दीप नमस्कार म्हणटा ती आनी कडेरी आरती करता ती आनी पुरा एंड थंय सगळें जय जयकार जाता सगळें जाता. 1 तास 1.5 तासाचें आसता 5 to 6:30. ते सगळें जाल्लें सगळ्यांनी गोमटे भजन म्हळें भारी खुशाल जाली. हे 29 इयर्साचो विचार करूंक गेल्यार कशी दिवस उबून गेले म्हणून कळणीची. आनी आमी ते बिफोर 29 इयर्स आमी कशी आशिल्ली आनी इन दीज इयर्स हाव आमगेली कशी उद्धार जातस आमकां स्वाम्यांगेल शिकवण मेळटस आमगेले भितर आशिल्ले कल्मश धुवन वतस. वी आर नॉट द सेम पर्सन एज वी वेर 29 इयर्स बॅक अँड ऑल थँक्स टू स्वामीजी. आमी मस्त मॅटेरियलिस्टीक आशिल्ली कितकी कशी गोत ना जाल्यार आतांच पण आमगेली मेंटेलिटी तशी ना आशिल्ली. 100% हांव सांगता 100%. प्रत्येकांत सुदारण जाल्या आनी ऑल ड्यू टू स्वामीजीज एफर्ट्स. तांणी आमकां कल शिकयनी तांणी सगळें शिकयल्या कितले गोमटे कोण भोवचे गोमटे. पयलें भजन म्हणलें आमगेले हिस्ट्रींतू स्वामीजी सांगात आमी खंयचेय स्वामी जाले आनंद आश्रम जाले परिज्ञान आश्रम जाले भजन म्हणच रिवाज नाशिल्लो तो सूर जालो भजन म्हणच म्हळ्यार आमी भजन म्हणच न्हय स्वामीजीन भजन म्हणच रिवाज नाशिल्लो. स्वामीजीन फक्त कल करचें आशिल्लें हें पादपुजा कोण घेताले तांगेले पाद चरणांक पूज करताले आमी आनी प्रवचन दिताले तितलेची. आनी भजन बिजन केलें नाशिल्लें. हांणी भजनेचो हें सूर केलो भजनेचो माहोल सूर केलो. इतली गोमटी भजनां शिकयता ती आमी लाजता सूर केलें आनी आतां आमी एकदम धडाधड म्हणून सूर केला. त्या खातीर स्वाम्यांगेले एफर्ट्स कितले आशिल्ले ते सगळें जायना पूण रात्री 10 घंट्यार वचून रेकॉर्डिंग करून येताले. आनी पयलीं तांची सांगाती तांणी इतली सान्न बुकलेट्स शिकयली तांणी जें म्हणटात पळय ताजी म्हळ्यार तें लावन आमी म्हणका आनी आयकूंक आनी शिकका म्हणून सांगून तें केलें. कडेरी
प्रवचन सांजना हे दितालीं आमकां एडवायजर प्रवचनांनी. हॉट प्रवचन दितालीं, सान प्रवचन दितालीं. कडेन पाद पुजा स्वता केन्नाय करून घेवन येतालीं. तांणी परिधान आश्रमांगल पादूक दवरून ताजें पूजन करताले. आपण स्वता आपणागल चरण पूजा करूंक तांणी करनात ते. पूर मान तांणी आमगेल्या परिज्ञान आश्रम स्वाम्याजीक दिलें. आनी घुमटी स्तोत्र शिकयल्यान आमकां कसलेय असले रे, कसले इवन सांज चेरडान वचून कल्ले निमगिल्यार सुद्दां ते ताका चेरडाक सांगतात कल कोरका कल ना म्हणून. आनी ऑलवेज आमगेले पाठीर राखसो आसा ती. आमी तांकां वचून मेळका म्हणून सुद्दां मेळका म्हणून ना, मेळ्ळ्यार भोव खुशाल. आमकां तरी भोवच खुशाल. स्वर्गांत तूं पावील वर जाता आमकां तांकां मेळ्ळ्यार. तर तांकां पळयल्यार पुरो मनाक कितलें खूश जाता. जाल्यार वचनीय जालें तरी एक पान म्हाका इन्सिडंट उगडोस आसा. आमगेले शेजारचो चिके बोडफिरकाचो आनी आमी तावळी हांव कांचन सुमन आमी गार्डनिंगाचेर लक्ष दिलेलें. गार्डनिंग करताले आमी. सगळे कॉलनी घुमटीची स्वच्छ दवरचें एक अभियानशें घेतिल्लें आमी. तरी हो चेरको शेजारचो मुद्दाम कोयर उडयतालो स्टेरकेजार. म्हणून एक दिवस हांव उंचोवन येता आसतना पळयलें कोणकी खावन चोळा मुळा कोण कागद उडयल्या स्टेरकेजारी. तागेलेंच काम आसा म्हणून म्हाका गोत आसा. म्हणून हांव बागेल धाडलें आनी सांगलें जगदीश आमी ते गार्डनिंगाचें हें करता आसत न्ही रे आनी केर कचरा करूं नजो स्वच्छ आसका म्हणून पुरो आमी उलयता आसत ती. तरी तूं प्लीज तूं उड्डयना, म्हाका गोत आसा तूं उड्डयना, तुका सगळें गोत आसा, तूं स्वच्छ आसा. जाल्यार तुगेलें घार काम करतलें आसा पळय ती वता पानाचे हे थुंकून वता, कागदां चूर उडयता, तें कोण साफ करचें. म्हणलें की तो एक नमुन्या चवताळ्ळो पळय. हांव भिकण बागील उगडलें म्हगेलें उंबरठ्यान पांय दवरून म्हाका बागील बंद करूं सोडना. आनी कोण नमुन्यान चवताळून उलयता आशिल्लो. हांव भिवन कांय ना, हांव थरथरून गेलें. कारण म्हगेल्या घरांत एकली आशिल्लें. हांव म्हगेलो बामूण तो टुरिंगा वतालो. भिवन म्हाका बागील बंद करूं सोडना, पांय मद्यान घालून उबरला. कडेन हांव वोगी फोन केलो आमगेल्या चेअरमॅनाक. चेअरमॅन आयलो, चेअरमॅन हावस आयली. तगूत हांव चैतन मामा आयलो, महेश आयलो. सगळ्यांनी ताका तागेले घार व्हरून तागेले माथ्यार तावन हात फिरायलो. समाधान केलें ताका. आनी कड्डेर हांव एकलीच न्ही रेवती म्हाका म्हणाली चंद्रम तूं आमगेले घार यो न्हिदोवच्याक म्हणाली. हांव म्हळें नाक गो, तूं कितले दिवस हांव तुगेले घार येवचें. म्हगेलो बामूण कायम फिरतीर आसता. हांवें शिक्का म्हगेलें संरक्षण करूंक. आनी म्हाका स्वामी आसत न्ही गो तुक्कल काळजी म्हळ्यार. खरेंच तावळ आमगेले भितर कुडान पार्लर आशिल्लें आनी मिरर आल्याक आमी व्हड फोट लायिल्लो स्वाम्यांक गेलो. ताका पांय पडलीं हांव रात्री न्हिदतना, देवा तूंच पळोवन घे म्हाका म्हणून. आनी तो मनुश्य कडेन ताणें म्हाका बिलकूल त्रास दिनी आनी सांगची कहने का मतलब ये है की यू नो आय कूड फील डॅट ही इज वॉकिंग, स्वामीजी इज वॉकिंग केल्यार कशें पळय ते तांगेले अंगवस्त्र आसा पळय ते कॉटनाचेच न्ही, ताजो कशें आवाज येता तें वस्त्र हल्ल्यार कशें आवाज येतलो चमकतना, तशी म्हाका आवाज आयलो. हांव फोटोलाक पळयलें आनी म्हाका दिसलें हां स्वामीजी हांगाचे आसा ती, ही इज देर टू टेक केअर ऑफ. तशीच एक दिवस रेवती गेल घरान हांव वॉक आतावन येता आशिल्लें बॅक गेटान थावन. तवळी रेवती गेलो आवाज फ्रँटिकली आपयतलो, सुमनाक आपयता आशिल्लो, सुमन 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 सुमन. हांव म्हळें कल्ल्याक हें आपयता आसा म्हणून हांव चोडून आयली तिगेले घरांत फर्स्ट फ्लोरार. बागील धाडलें, बागील उगडें आशिल्लें तिगेलें. भितर वचून पळयल्यार तिगेले गॅसान पेट घेतिलो, कढय आशिल्ली, स्टोवार कढय आशिल्ली आनी उज्ज धरलेलो कढईन, तेल आशिल्लें कढईंत कायलींत. कल करता म्हणून कळ्ळी. कडेर म्हाका रेवती म्हणाली माती हाडी माती हाडी, माती घालूं सांगल्या म्हणून.
म्हणून आमी दोगूय वचूंक गेलीं तिगेल गार्डन हांतू वरंड्यांतू आनी माती ती घट्टी जावन पडलेली काडूंक त्रास जाता तरीकेच काडली तीन काडली हांव काडली घाली ते उज्ज्यान कायलींत कायलीन घाली उज्जून येवलो. तर हांव म्हणलें रेवती तुका कशी सुचली गो माती घालका म्हणून. ना गो म्हाका स्वाम्यान सांगलें माती घाली म्हणून. पळय अशें आसा ती सदां ते आमकां राखतात सद्दां आमगेले फाटीमाग शेसतात. जाल्यार तुमी तांगेले फाटीमाग शेसता म्हळ्यार फाटीमागशे म्हळ्यार इन द वे यू हॅव टू कीप हिम इन युअर हार्ट ऑल द टायम whether you are in every way you have to keep him in your heart, then only he will respond to you from your heart. ताका कायम तुमगेल हृदयान दवरात. इतलो गोमटो उपहार दिला आमकां परिज्ञान आश्रम स्वाम्यांनी हांगेल रुपांतू आनी तांगेल स्वामी कोणें तांकां ट्रेन केलें. म्हाका न्ही नांव उगडास येना कल्पळ नांव तांगेलें म्हाका उगडास ना. असो हांगा माउंट आबूंतू ताक आश्रम तुमकां सगळ्यांक गोत आसतलें. हांव ईश्वरानंदगिरीजी महाराज तांगेले अंडर ते ट्रेन जाल्ले तेवे कितले मोगण आशिल्ले. फोर्ट आशिल्लो तांगेलो तावळ म्हगेलो अक्षय बाबू सान आशिल्लो 5-6 वर्सांचो आशिल्लो. हांव भजने प्रॅक्टीस करतना ते बूक घेवन म्हणटाले न्ही तावळ तो खेळता आसतालो आजबाजूक. तो म्हणटालो आमम्मा ही इज सांता क्लॉज नो स्वामीजी इज युअर सांता क्लॉज म्हणून म्हणगितालो. ईश्वरानंदगिरींक पळोवन ते वय रे बाबा आमगेले सांता क्लॉज अशें ते म्हणून सांगलें. सांता क्लॉज कशी क्रिसमसाक गिफ्ट्स दिता सगळ्यांक तशी आमकां ह्या दिवसू माघ वद्य पंचमी दिवसू आमकां ताणें गिफ्ट दिलें म्हणून सांगलें. अशें आमगेलें हें गिफ्ट इतलें गोमटें आसा आमकां इतलें आमचेर कायम लक्ष आसा त्या गिफ्टाचें. आनी ईश्वरानंदगिरीने मस्त विचार करून हें आमकां दिल्या आनी हांकां आमकां प्रदान केल्या. आनी आमी शिश्य पयले पट्टाभिशेकाक वचूं गेलेले दिवस म्हाका उगडास आसा. पयलीं हांव वचनाशिल्ली वचना म्हणटाली घर सोडून म्हाका वचचें नाका हें आसा तें आसा. मनशाक विचार केल्यार 1000 कामां आसता ती जाल्यार हें लायफांत एक फांता म्हाका कळका आशिल्लें ना तितली बुद्धी नाशिल्ली तो म्हाका अपरिपक्व आशिल्लो हांव. श्री कर्मामान सांगलें आगो चंद्र आमगेले बस आसा हांगतान वता तूं घे. ना मम्मा म्हाका जायच ना म्हणून हांव आयलें. आनी कडेरी आमगेलो बस पुरो फूल जालें आनी हांव शिवाजी पार्क भोंवच्या वतना वीर सावरकर हांगा एक बस उबरलेली लग्जरी बस आनी उंच गजानन महाराज हांगेलो फोर्ट आशिल्लो पादुका हें पळेरान पादुका जावन न्हू आनी मातशी फोर्ट आशिल्लो. हांव म्हणलें कोण तावळे म्हाका गजानन महाराज कोण म्हण गोतना हें कोण बा म्हूण म्हणलें आनी सहज हांव रस्तो क्रॉस करून त्या दिकान वचूं गेलें. मस्त गर्दी आशिल्ली. हांव एक बायलवान आशिल्ली म्हणगेलें कोण कळ्ळें अरे हे तर आमचे गजानन महाराज आहेत त्यांच्या पादुका चालल्या आहेत शेगावला म्हणून आम्ही दर्शन घ्यायला आलो आहे. कडेन हांवें तांकां जॉयन जाली पळयल खल करता ती पुरा जाणां वचची आशिल्लीं शेगाव गणगणांत बोते तांगालो मंत्रू. तावळी हांव घार येतना म्हगेल मनांत विचार आयलो अरे ह्या मनशान ह्या तांगेल स्वाम्यांनी समाधी घेवन कितली वर्सां जाल्ल्यान तांणी तांकां पळयनी तरी इतली भक्ती तांगेली आनी ती पादुका पुजन करता ती आनी ते पादुक माथ्यार घेवन ती वतात थंय आनी थंय वचून पूज करचें हें करचें करता ती म्हळ्यार अनुयायी ते तांगेले. आनी आमगेलो हांगा आमगेले जातीन तूं 10 वर्स जावन आमकां आमगेले गुरू ना आशिल्ले आनी आत्तां आमगेल्या लोकांनी इतलें देहदंडन करून हांगा थंय वचून त्या माउंट आबू वचून त्या स्वाम्यांगेल परवानगी घेवन सगळे कोण मस्त कश्टान हें मेळयलें ती आनी हांगेले
हें कळ्ळें पाट्टार येतात ते आनी सगळें जग आमचें जग सगळें वता असो आनी हांव म्हाका घरांत काम आसा म्हणून हांव बसतां तांकां कांय घरान काम ना बाकी लोक वतात ते त्या कांय ना वच्चेची म्हळ्यार आनी पयली माळी रेवती गेली तो श्रीकर्मा आमगे सभेचो हेड आशिल्लो बागेल धाडले आनी म्हळें श्रीकर्मा म्हाका कशी कोण 2 तिकीट म्हाका जावं खातीर बसाची तुका हांव सांगिल्लें आयकनी तूं मगलें ना ना म्हाका जाय ती कशी पूण कोण म्हाका वच्चेस 2 तिकीट जायत म्हाका पाप तो सांताक्रूज आमगेलो फूल जाल्या पुरा सांताक्रूज सभेक ताणें फोन केलो आनी सांगलें 2 तिकीट अर्जंट जावकाची आमकां एनी वे एनी हाव वी वॉन्ट टू हॅव आनी तांणी जायत म्हणलें आनी तांकां सांताक्रूज येवन चडका पडटलें म्हणालें म्हळें जायत आमी चडटात कडेन म्हाका एकलेक वचूंक धैर्य ना 2 तिकीट हांव काडली सुशिलाका मगल नणद नेक्स्ट बिल्डिंगार रावता तिका सांगलें आका आमी दोगूय वचा अयो चंद्रम हांग रांदप कोण हाडटलें म्हणालें हांव म्हळें आमगेले घर पोरये सुमित्रच न्हय ती हांगा खातीर करता न्हय चेडवां खातीर करता भाययाक हांगा यो म्हूण सांग जेवच्याक तांगेले जेवणा प्रश्न सॉल्व जातले आमी वचका जाचे वय गो म्हाका भोव मना आशिल्ली गो जाल्यार म्हाका कोण जाय न्ही म्हाका वचूंक कशें वचचें म्हूण विचार करता आशिल्लें बरें जालें तूं भाययाक सांग म्हणालें भाया परमिशन दितलो म्हूण भाया सांगलें भाया म्हाका एकलेका वचूंक भंय दिसता ते मी हांव सांगा ताका सुशिलाका घेवन वता म्हाका धैर्याक जाय म्हणून म्हळें नाजाल्यार तो पेटयना बायलेक वचचेस म्हणून म्हळ्यार तो पेटयना म्हाका संरक्षण जावं तिजी मिती म्हळ्यार तो सोडटा कशी गंमत आस न्हय कशें म्हळ्यार त्या वेळार म्हाका सुचलें कितें हांव केलें आनी आमी वचून पळयलें आनी कितलें गोमट जालो तो उत्सव आमगेले स्वामीजी पळयात समज सुर्या वारी चक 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 कसली तेज तांगेले तोंडारी आनी सगळे सेरिमनीज पुरा पळयले इतलें गोमट जाल्लें सगळें कडेरी नारायण स्वामी म्हणून तांणी तांकां आश्रम पंथाचे आमी आश्रम पंथाचे ते नारायण आश्रम स्वामी सुद्दां आश्रम पंथाचे त्याच पंथाच्या लोकांनीच तांकां दिवका स्वाम्यांनी म्हणून सो तांकां आपयले ते कन्नड खंय की कर्नाटकांतू आशिल्ले तांगेले मठ ते आयिल्ले कडेरी श्रृंगेरी मठाचे स्वामी आयिल्ले सो सगळे जावन गोमटे जाले आनी लास्ट डे तांणी प्रवचन केलें न्हय त्याच दिवस शिष्य स्विकारा दिवस शिष्य स्विकार न्हय ताका म्हणजे पिठारोहण तांणी आमकां सांगलें नारायण स्वामीन सांगलें की हांकां हें रत्न तुमगेले झोळीन तूं देवान हें रत्न घाल्या रत्न यू आर सो लकी रत्न मेळ्ळें तुमकां रत्न आनी तुमी ताजें तांणी शिकयले वारी तुमी तागेले मार्गार वचात तांगेले मार्गारीच तुमी वचका म्हळ्यार तुमगेलो उद्धार जातलो म्हणून आमकां सगळ्यांक सांगलें आनी शृंगेरी मठा स्वाम्यांनी तें सांगलें रत्न असो आनी कडेरी तांगेले व्हडले स्वाम्यांगेले म्हळ्यार ईश्वरानंद गिरीजी तांगेले फोनार तांगेलो संदेश आयलो की दीप नमस्कार म्हणटात न्हय तो लास्ट हांगेले वर्स कडवे कल म्हणून तांकां निमगिलेशें दिसता तांणी कोण पेटयले ते ॲड जाले आनी त्या दिवस फर्स्ट टायम आमी दीप नमस्कारांतू गरिमा दृश्यते येशाम वेदांतार्थ निरूपणे संविज्ञान तपोदीप्तान न्हय राब कल्लस तांतू निगमागम पारगान संविद देवी समा ना राब हांव सांगता गरिमा दृश्यते येषां वेदांतार्थ निरूपणे संविज्ञान तपोदीप्तान निगमागम पारगान संविद्देवी समासक्तान श्रुत्यंत पथदर्शकान सद्यो जातान नमाम्यत्र शंकराश्रमदेशिकान हें वर्स तांणी पेटयलें बरोवन अशी आमी आयकलें आमकां गोतना प्रत्यक्ष एकल्यान
आतां असले सगळे ओकेजन अनकल जाता, एकल्यान सांगता ती एकल्यान सांगता तशें करून आमचल्याक ते पावत न्ही. सो हें तांणी थंय पेटयल्या म्हणून जालें. भोव पराग स्वामीन पराग हें लास्ट. तेद म्हण श्री परिज्ञान आश्रमान महा थंय आशिल्लें. आनी त्या दिवस आमी हें म्हणलें तावळी गरिमा दृश्यते येशाम वेदांतार्थ निरूपणे म्हळ्यार कलकल तांगेले क्वॉलिटीज पळय. गरिमा म्हळ्यार तांगेले ग्रेटनेस. दृश्यते आमकां दिसून येता तांगेले ग्रेटनेस. येशाम वेदांतार्थ निरूपणे तांगेले वेदांताचे निरूपण आनी हें कोण ताजेर तांगेले गरीम दिसून येता. गरिमा दृश्यते येशाम कोणा गेल्या वेदांतार्थ निरूपणा मिती तांगेली गरिमा आमकां दिसून येता. संवित ज्ञान संविताचें ज्ञान तपोदिप्तान संवित ज्ञान आनी तप ताजे उजवाड निगमागम पारगान म्हळ्यार निगम आनी आगम दोनी हाज्याने आमकां मेळटा. संवित देवी समासक्तान संवित देवी सम आसक्तान तशीच संवित म्हळ्यार म्हाका मस्त कळना जाल्यार सादारण हांव सांगता. संवित देवी समासक्तान म्हळ्यार तांगेले भक्ती संवित देवी तूं सुद्दाय सम आसक्तान तांगेली इक्वल भक्ती आसा. श्रुत्यंत पथदर्शकान श्रुत्यंत ताजे श्रुतींनी आमकां मार्ग दाखोवन दिता ती. सद्योजातान असले त्या सद्योजातान नमाम्यत्र हें नवीन नांव घाल्लेलें. सद्योजात शंकराश्रम स्वामी म्हणून ताजे पयलीं तांगेलें नांव विंगड आशिल्लें. सद्योजातान नमाम्यत्र शंकराश्रम देशिकान सद्योजात शंकराश्रम म्हणून नांव तांकां दिलें आनी तांकां केलें. आतां हातूंत म्हगेले हातान तोंडान केलें पूण चूक जावन चुपाव आसा जाल्यार म्हाका व्हड्ड मनान माफ करतले स्वामीजी म्हणून गोत आसा. म्हगेले ओन्ली उद्देश कले आशिल्ले म्हळ्यार तांगेलें कौतुक करचें आनी तांगेले भक्ती करची आनी तांकां लख लख प्रणाम करचे आनी मस्त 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 तांकां थँक्स दिवचे. आमकां तुमी उद्धार करूंक आयल्या ती खरेंची उद्धार करूंक आयल्या ती. ज्ञान योग तपोदिप्तान कशी एक दिनेश मम्माने बेल्लारी दिनेश तावळी फोटोग्राफी करतना ताणें स्वामीजींगेले एक फोट काडलेलो. कल म्हळ्यार आमकां फक्त हें दिसतालें तांगेले वेल घालतात न्ही तें दिसतालें आनी फाटीचें आशिल्लें तोंड नाशिल्लें फाटी अशी आनी तें कावे वस्त्र न्हय तें अशें आसतालें. आनी म्हाका तें पळोवनच भितरच दिसलें की फक्त तें मात तांगेलें बाकीचें आंग नाशिल्लें दास ताणें तितलें काडलेलें क्लिक केलेलें. सूर्य उदेंवन आयल्यार कशें दिसता पळय ह्या कलराचें सूर्य उदेंवन आयल्यार कशें दिसता कावे वस्त्रा कलरू तशी तें घोमटें दिसलें पळय म्हाका. हांव म्हळें अरे हें तरी तूं सूर्य शो काडला मरे फोटो स्वाम्यांक गेलो वय म्हाकाय तें दिसलें म्हणून हांव क्लिक केलें. तागेले क्लिक करचें ना म्हणून होच विंगड आशिल्लो. ही वॉज अ व्हेरी गूड फोटोग्राफर. अशी भोव पराग स्वामीन पराग अशी स्तोत्र आसतात न्ही त्यावेळे म्हाका मस्त दिसता. हाजो अर्थ म्हाका कळल्यार कितलें बरें जाता आशिल्लें. आतां हांव म्हगेल्या अशी रुडिमेंटरी म्हाका थोडे संस्कृत गोत आसता ताजेर अंदाज पंचे दुवो दर्शे म्हणून हांव अंदाज मानता हांव अशीची जाल्यार म्हाका डीपली म्हाका कळना हें इतलें गोमटें आमकां शतकोटी प्रणाम स्वामीजी तुमकां शतकोटी प्रणाम. अशीच आमच्या लायफान तूं सुदारणा जावच्याक आमकां मदत करा ती. आमी केन्ना उंच देवाल्याक वता ती त्यावेळेस देवान वा करका वा कसली गोमटें तुमकां ट्रेन केल्या तुमगेले गुरूंनी वा तुमगेले गुरूंक हांव 100 मार्क दिता अशी म्हण काय स्वामी देवान आमकां आमी उंच वचना पूण गोमटे शिकयल्या तुमकां गोमटी शिकवण दिल्या वा व्हेरी वेल ट्रेन्ड वा उत्तम साधका जावची योग्यतेचे आसात तुमकां नेक्स्ट जन्मान तूं हांव तागेल्या राज्यान पेटयता वापस म्हळ्यार तुमगेलें आनी अभिवृद्धी जातली म्हणून अशी सांगतलो देव आमकां नक्कीच. आय एम प्रेयींग फॉर दॅट. इट इज विशफूल थिंकींग फॉर मी ऑन माय पार्ट अँड फॉर एवरीबडी इट शूड बी बिकॉज
Everyone is in love with our Guru. Om Shanti, Shanti, Shanti. कितलं सांगेदं आणि कसलं सांगेदं. मज दे तव पदियास गुरुवर, मज दे तव पदियास गुरुवर. 184 भ्रमता भ्रमता, 184 भ्रमता भ्रमता, शिणलोया जगतास गुरुवर, शिणलोया जगतास गुरुवर. मज दे तव पदियास गुरुवर, मज दे तव पदियास गुरुवर. काम क्रोध मद मत्सर हे मज घडी घडी देती त्रास. काम क्रोध मद मत्सर हे मज घडी घडी देती त्रास. हे त्रिगुणातीत भय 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 भवत्राता, हे त्रिगुणातीत भव भयत्राता. दे मज तू अभयास गुरुवर, दे मज तू अभयास गुरुवर. मज दे तव पदियास गुरुवर, मज दे तव पदियास. पराभक्ती तव देऊनी मज प्रभु, नेई तव विलयास. शांत तनय हा विनवित से तुझ, शांत तनय हा विनवित से तुझ. आनंदा तव दास गुरुवर, आनंदा तव दास गुरुवर. मज दे तव पदियास गुरुवर, मज दे तव पदियास, तव पदियास, तव पदियास गुरुवर. हे भजन परिज्ञानाश्रम स्वाम्यांनी बरयलें. परिज्ञानाश्रम स्वाम्यांनी तांगेल कारकिर्दींतून ही लागो तुझे पायी, मज दे तव पदियास, खेळ तुझे जीव घेणे आणि 2-3 तांणी बरयली आसा ती पद. आमकां गोत नाशिल्ली ती आमकां गोत नाशिल्ली. जाल्यार ही एक स्वामीजींगेल बर्थडे वेळार, परिज्ञानाश्रम स्वामीजींगेल बर्थडे वेळार की समाराधना वेळार हे वसंत मामा करून ट्यून करून घेतले स्वाम्यांनी आणि ते आपणागेल आवाजांत रेकॉर्ड केले. ताजी CDs काडल्यो, CD की कॅसेट अशीशें दिसतावळी,
कळ्ळें आणि ते सगळ्यांनी घेशी केले आणि आपण स्वता म्हणलें ते सगळ्यांनी आयकून शिकता म्हणून आतां आमी ही पद परिज्ञान आश्रमांनी बरयिल्ली पद ताका उजवाड दाखयलो आमगेल्या सद्याच्या शंकर आश्रम स्वाम्यांनी आणि ते पॉप्युलरायज केलें सगळ्यांगेले तोंडांतूं जिंबेरी ही भजनां रात्रन दिवस खेळटात ती सगळ्यांगेल्या प्रितीची भजन ही आणि ती वसन माम हसंगडी वसन माम ऑफ लखनौ आतना तो कैलासवासी तांणी गोमटे चाल लायल्यात गोमटे ट्युन्स लायल्यात ती इतली गोमटी लायल्या ती आणि भोवची आमकां मस्त आवडटात ही भजनां आमी हेंच म्हणटा ती मगल बामणाक तरी इतली प्रिती केन्नाय भजन आसल्यार तो हेंच म्हणटा भजदेत उपदेश पुरो येतात ताका भजनां अशी गम्मती आमगेलो विकास केला मनाच विकासू हृदयाच विकासू कितले थँक्स दिल्यारय नोपरो कितले थँक्स दिल्यारय नोपरो तेमीत आमकां आतां आमी म्हळ्यार ओवर सिनियर मोस्ट सिटीजन जाल्या लास्ट लॅप ऑफ लायफ आमी आसा ती सो आमकां हे भोव आमकां खुराक मेळ्ळा स्वाम्यांगेलें आशिर्वचन स्वाम्यांगेले प्रवचन आनी आशिर्वचन म्हळ्यार एकच म्हणा कडेन स्वामी इतले जोवियल आसात गो तसो कितले जोक्स करता ती आनी कोळनाचे अमके एक पांता ते आमगेले मस्करी करता गंमत करता ती मस्त गंमत करता ती वी आर रियली व्हेरी व्हेरी लकी देवा आतां आमगेले केन्ना दी एंड जाता पळय तावळी तूं आमकां दुसरो जन्मांत घालता पळय घालतलींची कारण आमकां मोक्ष तितले वगी मेळची ना आमगेले अजुनी मस्त धुलाई जावची आसा अजुनी मस्त कल्मश आसा ते पुरो वच्चे आसा कडेर आमकां मेळटा ते सो त्याच म्हणसरी तो आनी जन्म दितलो न्ही ते जन्म आमगेले आमी प्रार्थना करचे कल म्हळ्यार आमकां चित्रापूर सारस्वतान तूं जन्म जावंका आनी आमकां ह्या स्वाम्यांक गेलेंच आमकां खंय जन्म जावंका खंयचे कुटुंब पळय स्वामी भक्त आसा त्या कुटुंबांत आमकां जन्म जावंका म्हळ्यार आमकां घडये स्वामीजींगे लाभ जावंका सहवासाच लाभ जावंका आमकां आनी आमगेली उन्नती जावंका अशीच आमी मागून घेता ती सगळीं प्राय जाल्ले लोक सगळीं हेंच मागून घेता ती की आमकां बरे कुटुंबान जन्म दी हांव म्हणना श्रीमंत कुटुंबान तें हांव म्हणना सगळो वेळ आमकां स्वाम्यांगेल पांयार घाले अशी स्वाम्यांगेल आवाज कानांत वचशी स्वाम्यांगेल भजन आयकशी आमगेली उन्नती जावो हेंच आमी मागून घेता ती जय परिज्ञान आश्रम स्वामीजी महाराज की जय सद्योजात शंकर आश्रम स्वामी महाराज की जय सब संतन की जय ओम पूर्णमद म्हणचे ना म्हण सांगला कल म्हणचे नंदन्तु साधका सर्वे विनश्यन्तु विदूषकाः अवस्था शाम्भवी मेस्तु प्रसन्नोऽस्तु गुरुः सदा सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखमाप्नुयात् ओम शांति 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 हे गुरु हे देवा हे माताराणी हें उलयतना मगल तोंडांत थावन चूक आयिल्ली आसल्यार समज जालेलें ना जाल्यार तूं म्हाका क्षम करी हाजी मागशी मगल मनान तुली भक्ती मात्र पळय हांव तुली आनी हांव तुका चूक आसल्यार क्षम करी व्हडल्या मनान अशें सांगून हांव आयज एपिसोड हांव पूर्ण करता थँक्यू सो मच सगळ्यांक बरें करो देव सर्वे भवन्तु सुखिनः सगळीं सुखी जावो ती सर्वे सन्तु निरामयाः सगळ्यांक मनान शांती आसो सर्वे भद्राणि पश्यन्तु सगळ्यांतूय ती बरें पळोवो ती मा कश्चित दुःख मापनुयात तांकां कसल्या नमुन्यान दुःख दिवं नाका दुःख दिवं नाका म्हळ्यार दुःख दिवं नाका म्हणून न्हय आमगेलें मन आमी देवान तूं विलीन जाल्ल्यार ती दुःख येतात आनी वता ती आमकां पत्तो लागना आमी कशी ती सहन करची ताकत आमकां मेळटा देवा लागता तें मात
सर्वे भद्राणी पश्यंतु मा कश्चित दुःख मापण्यात की ते दुःखाचे स्पर्शू केन्ना आयले आनी केन्ना गेले कळूं ना तांतुल्यान उंच उबरोवची आमकां ताकद दी इतलें मागून घेवन हांव कंप्लीट करता गुरुराय हे गुरुराय दत्त गुरुदेव दत्त